It is you who have come here in solidarity with our Goa, with our Goenche Dais, with our Saint Cajetan, with all of our history, all of our heritage and our culture. And I thank you. I really thank you, and I bow to you for this amazing feat that you all have done today. Honestly, please clap for all of you all. That being said, I just want to speak about one other thing. This house, these people, they think that they can bend the laws because they are in the central government. Our Goan government in the state has just run away from central issues. You all know what happened to Mole. Thousands came on the tracks. The government just ignored it. You'll see over here also, for months we are crying, we've gone to the courts, we've done everything, but they ignored it. So how do we beat them? We beat them with numbers. Not one of them can throw a rally and get 7,000 people without paying crores of rupees. We got 7,000 people from their heart, from their bloody heart. Because Goans care, Goans do care. And seeing all of you all gives all of us the power to keep fighting for our Goa. I want to tell another little story before I get to a pledge. In Goa, we have a town planning board. That town planning board takes the final say on all developmental discussions. Meaning, which land turns from agriculture to settlement, which lands can you build in, which lands can you not build in, which ODPs get approved, which ODPs get changes made to them. This town planning board consists of all the directors of the departments, consists of some MLAs, and consists of 2 or 3 expert members. These expert members are supposed to be experts in the field of planning. There was, from 2017 to 2019, there was one expert member by name Suraj Lotlikar who sat on this town planning board. Suraj Lotlikar doesn't have a planning degree. Suraj Lotlikar doesn't even have an architecture degree. Forget all of that. Who is the guy who got all the permissions for that house? Suraj Lotlikar. 2 years this man sat at the pinnacle of all of the development discussions in Goa. What happened? I don't want to jump to any conclusions. But I am very happy that all of us are here today. And I'd like to call Bab Felicidad also here. I'm going to say a small pledge that I want all of you all to repeat in English or in Konkani. I'll say it in English, Felicidad will say it in Konkani, and you all can repeat after us. Yeah? I, a proud resident of Goa, residents of Goa, solemnly pledge that I will protect my natural heritage, especially my beaches, rivers, khazans, and forests. I will conserve and protect my built heritage. Which includes all the monuments of all the religions and secular monuments which are a part of my country's heritage. Which includes all the monuments which are part of my country's heritage. I will fight against the businessmen who are trying to destroy our heritage for profit. I will fight against the businessman who is destroying our heritage for profits in collusion with the government in power. I will vote against any political party who is trying to destroy our heritage. I pledge that until the illegal construction at Old Goa is demolished and the town planning department does their job and draws the protected area and buffer zones on the regional plan,
I will not vote I will not vote for any candidate for any candidate put forth put forth by the ruling party by the ruling party governing our state governing our state and governing our nation. and governing other nation. Once more in Konkani. हांव एक हांव स्वाभिमानी स्वाभिमानी गोंयकार गोंयकार सोबे माजार सोबे माझा उतर दिता उतर दिता की की म्हजें स्वयंबीक दायज म्हजे सैमीक दायज जावं त्यो आमच्यो वेळ्यो जावं त्यो आमच्यो वेळ्यो नदयो नद्यो काजान खजान वो रानां व रानां सांबाळूंक सांबाळूंक हांव सगळें हांव सगळ्यांक प्रयत्न करतलों प्रेरीत करतलो. म्हजें म्हजें बांदिल्लें दायज बांदिल्ले दायज जंय आमच्यो जंय आमच्यो देशाच्यो देशाच्यो यादोस्तीक यादोस्ती इमारती इमारती आसा त्यो आसा त्यो जतनायेन जोडणारे राखूंक राखूंक आनी सांबाळूंक आनी सांबाळूंक हांव सगळे हांव सगळ्यांक प्रयत्न करतलो. प्रयत्न करतलो. जे धंदेकार जे दोंदेकार पुंजीपती जी कोणी आपल्या फायद्या खातीर आपल्या फायद्या खातीर आमचे दायज आमचे दायज सरकाराक मेळून सरकाराक मेळून बेकायदेशीर बेकायदेशीर कामां करून कामां करून वखदांक सोदतात अपदान सोदता ताचे आड ताचेर हाड हांव सुस्तलो. हांव झुजतले. जे राजकीय पक्ष हे राक्षी पक्ष आमचे दायजाची वाट आमची लावून दायजाची वाट लावून सोदतात ताचे सोदता ताचे हांव हांव आड उडयत आड उडयतलो. वावुरतलो. जे मेरेन जे मेरेन पोरने गोंयचे दायजांत पयले गोंयच्या दायजान बेकायदेशीर बांदलोली इमारत बेकायदेशीर बांदलेली इमारत मोडिना उणी जावन आणि रिजनल प्लॅनर आणि रिजनल प्लॅनान कायद्या प्रमाणे कायद्या प्रमाणे असलेले जागे असलेले जाग्यार टीसीपी घालिना. टीसीपी घालिना. हांव सरकार चलयतल्या हांव सरकार चलयतल्या पक्षाच्या खंयच्याय पक्षाच्या खंयच्याय उमेदवाराक मोद मारचो ना. उमेदवाराक वोट मारचो ना. Thank you one and all for coming here. One request before you all go home. I think everybody needs to go take one walk just along the road towards Dibar Ferry Point and just look at the shit they have put on our aeroplane site. Just go look at it. Go look at it in a single file and just go home and tell everyone you know what they are doing to our Goa. Thank you. Wait. दास सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आमचो 4th इस्टेट राजाराव ग्राशियसान आमकां 3 हें सांगलें.
ग्लेन स्टार्ट कर कोण गांवांत वचपाचें आहा भासी सगळी आमी पंचायती कडेन काम केली आहा नेक्स्ट टू बाजरिका तशेंच आमचे सगळे व्हॉलेंटियर्स प्लीज कम ऑन द स्टेज प्लीज अशी व्हॉलेंटियर मातशे स्टेजी कडेन येवचे अशी राहा बॅकग्राऊंड भाई लाईव्ह स्टार्ट कर येस सांगपाचें म्हटल्यार आयज पळय हो हांगासर गॅदरींग जाल्लेलें आसा प्रोटेस्ट कळ्ळें न्हू हो इलिगल पळय हो बंगलो बांदलेलो आसा तेंचे जे पळय जे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा सगळे वायलेट करून हे सगळे हेंच्यांनी बांदलेले आसा हितून TCP मेन जबाबदार आसा आनी पंचायती जबाबदार आसा पंचायतीक खबर आसपाक जाय की बाबा हांगा चर्च आसा आनी हे रिजर्व हे आसा एरिया आसा ते वायलेट करून तेंच्यांनी कशें पास केले जे आमचो एक म्हाजो मित्र आसा हितून आमचो विशाल तेणें तरी हेजेर लक्ष घालपाक जाय आसलें आनी हे पास करप म्हणजे सारकें न्हू दुसरें म्हटल्यार TCPन जे पळय पास केलां हें सारकें न्हू हेचेर आमी हे एका TCPक पयलें म्हटल्यार हेंकां घरा बसोवंक जाय हे जे ऑफिसर पळय आसा हेंकां पयलीं घरा बसोवपाक जाय जे लोकांनी पळय हांगासर हो एकवट दाखयलो आसा हे आख्ख्या गोंयान आतां हो उजो पेटपाचो आसा जरी तर हेजेर कांय तर एक्शन जायना जाल्यार हो आख्ख्या गोंयान हांव शिवोलेसून येयलोलो आसा म्हाजें नांव फ्रांसीस फेर्नांडीस हे आमी आमचें गोंय आमी सांबाळपाक जाय गोंयकारांनी हे गोंय आमी सांबाळपाक जाय हे भायले तर हाडून हांगासर ते हे बांदता आनी कशेच्या कशे तेजे रुल्स एंड रेग्युलेशन धरून तर बांदिना जाल्यार तेजेर आमी गोंयकार ऑब्जेक्शन हाडपाक जाय थँक्यू विशालाचो हात आसता तुका हय हांवें आतांच म्हाका खबर मेळ्ळा त्या प्रमाणे की तेणी खंय सेकंड केला जेन्ना रेजुलेशन पळय पंचायतीन घेता कळ्ळें न्हू हांव 21 वर्सां सरपंच फ्रांसीस फेर्नांडीस शिवोले कळ्ळें न्हू जेन्ना कसलेय तरी एक ठराव पास करतलो जाल्यार प्रपोज करचें पडटा आनी सेकंड हे करचें पडटा आनी बाकीच्या मेंबरांनी सपोर्ट करचें पडटा जाल्यार हे आमच्या म्हाका कळ्ळो त्या प्रमाणे विशाल जो आमचो मित्र आसा तेणें खंय हे सेकंड केल्लेलें आसा Excuse me? Yes, this one group of... Yeah, you come here, Bruce. Brother, yes, son. Yadrin. Begin. Okay. Yeah, son. Yes. Yeah. हो इश्यू सामको सिंपल आसा हांगा खूब वर्सांच्यान मास्टर प्लॅनाच्यो खबरो चलता 2008 काय 9 मास्टर प्लॅन करपाक हांवेंच फुडाकार घेतलो सगळे रिकॉर्ड आसतले थंय तेन्नाच जर मास्टर प्लॅन जाल्लो जाल्यार आज ही परिस्थिती येवची नासली हो इश्यू सोड हांगा टावन कंट्री प्लॅनिंग आसा हांगा पंचायत आसा आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ही जी संस्था आसा सगळ्याहून कडक पावर तांकां आसा आज ते कशे न्हिदले पंचायत कशी न्हिदली कोण पंच स्थानीक पंच आहा तो कसो न्हिदलो टावन इन कंट्री प्लॅनिंग कशें कॉम्प्रोमायज जाले आनी इतल्यो एजन्सी सरकाराचे आसतना हे बांदकाम अशेंच कशें वयर सरलें हे जर क्वेश्चन आपल्याकच विचारीत जाल्यार खुबशे आन्सर मेळटले हो टोटल कॉम्प्रोमायज जाल्लो हो प्रमोद सावंताचो सरकार जो आसा त्या बायलेक हेल्प करपाक म्हणून केला आनी ती बायल व्हडल्या नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर येता शेमलेसली पयलीं ताणें हेजेर जबाब दिवपाक जाय आपणें कशें इलिगल कन्स्ट्रक्शन केलें तें चायना म्हणटा तेणें आनीक सगळ्या आज लोकांक इंडियाभरच्या लोकांक कळपाक जाय ह्या गोंया येवन ह्या दिल्लीच्यान गोंया येवन कशा गोंयची वाट लायता गोंयच्या जाग्या हडप करता आनी फुडार असो बरो ना म्हणून आज चोत्रायन सगळ्या गोंयकारांनी रावपाक जाय थँक्यू समीर यो मरे येस आज हे गोंयचें दायज सांबाळपाक आज इतलो आजरांनी लोक येलो दिनशे भाशेन पॉलिटिकल मायंडसेटाचो आज गोंयकारांनी एकठांय जावपाचो हो टायम हे BJP सरकाराक जोरी तरी आलोवपा जायो जाल्यार आज सगल्यांनी एकचारान मुखार सरपा जायो ताकी हें जें गोंयचें दायज जें हें गोंयचें दायज म्हणटा तें आज हें फर्स्ट एग्जाम्पल 3 म्हयने उरले इलेक्शनाक आनी इलेक्शन जाच पयले हे सरकारान हें डिमॉलिश करपाक जाय आनी डिमॉलिश जरी तरी तांकां करून दाखोवपा जायना
जाल्यार म्हाका दिसता हेच्या दोबरादान लोकांन येन पारोय घेन कुराड घेन म्हाका दिसता 1 चिरो पर पर्सन 1 चिरो पर पर्सन ते लुगरावयलो काण हे सरकाराक म्हाका दाखोवपाची कापसतात आनी हे करपाक ही युनिटी जी आजीन कॉमेस जाल्या ही युनिटी आमी हे सरकाराक दाखयतले आनी दिस इज टायम टू से गो बॅक बीजेपी go back BJP, go back BJP's brothers, go back BJP's B teams, go back BJP's partners. Good. Thank you. यहाँ से नहीं हो रही. त्यांना पत्ते येतले म्हणून हेंची घरा पासून हे हान वयतले ताका लागून आमी गरज आहा आमी सगळे लोकांनी एकठांय जावपाची तुम्ही जाणा हिंगासर एक गोदाम आसलो नाल्लाचो गोदाम फकत एक धाकटुलो नाल्लाचो गोदाम आसलो हो गोदाम तेणी असो तो नंबर घेवन आनी तुमचें घर दाखोवन तेणी हिंगासर व्हडली बिल्डींग बांदलेली आहा आनी ही बिल्डींग आमी कशीच हिंगासर जावंक दिवंक ना आनी अशेंच हांव सजमता अशे लोक हिंगासर एकठांय जावन ही बंद करतले म्हणून एका टायमार हिंगासर पर्येकार आसतना जेन्ना BJP गव्हर्मेंट आसतना हिंगासर कितें जालें एक्सप्रेशना टायमार हिंगासर टेम्पररी टॉयलेट बांदलेली हेजे फातरांचे टॉयलेट बांदलेली कॉन्क्रिटाची आनी त्या टायमार जालें कितें आमचो फादर बिस्मार्क बरो आसलो बरो फादर बिस्मार्क आमच्या मदीं आतां ना तो त्या टायमार तेणें रिक्वेस्ट केलें हिंगासर बांदनाका म्हणून कित्याक ही आमची प्रोटेक्टेड एरियान पडटा म्हणून आनी तेणी आयकोंक ना म्हणून तो हायकोर्टान वचोन तेणें डेमोलिशन ऑर्डर हाडून हें बंद केल्लें मोडून उडयलें डेमोलिश केल्लें हें टॉयलेट आनी त्याच जाग्यार आतां हिंगासर हे देवळ्ळे हे बांदता स्ट्रक्चर बांदता हे कितें चल्लां हिंगासर गव्हर्मेंटाक विचारप ना पळोवप ना ही जमनी आमी आसोसो हिंगा असलें केन्नाच जावंक दिवचें ना आमी सांबाळटले हे जागे आमी सगळे लोक हिंगासर एकठांय जाल्या आतां आमचे लोकांक फकाणां दवरपाचें ना आमचे लोक गोंयचे मोगाल बऱ्याक बरें आनी जेन्ना आमकां राग येतलो तेन्ना आमी कितें करीत म्हणून सांगूंक जायना आनी हे आमी हिंगासर बिल्डींग कशीच जावंक दिवचें ना आनी ह्या मनशाक हे शायना बाय कोण म्हणटा पण BJPचे स्पोक्स पर्सन हेची परिस्थिती अशी आसली एका गोंयान भोंवपाक पासून येवचें ना विसरलो तुमचें नांव आयज हांगासर हांव उबो रावलो हे गोंयचो पूत खरो नीज गोंयकार आनी जें पळय कितें घडटा तें कोण कितें करता आयज आमी पळय एकठांय जाल्यार हांगासर ऑब्जेक्शन हाडपाक ह्या कन्स्ट्रक्शनाचेर हें कन्स्ट्रक्शन कोण करता न्हय आमचे गोंयकार हे भायलो लोक येवन आमच्या गोंया पिड्यार करता तुमी जाणा हे बफर झोन आसा हांगासर प्रोटेक्टेड एरिया पळय आसा ती थंयसर कांयच बांदूंक जायना ही मनशां आपलो पावर मिसयूज करतात एक MLA आसलो सांताक्रुजचो टोनी तो दीस उलयलो कितें सांगलें आमी 14 जाण क्रिस्तांव MLA BJPन आसात आमी हे 14 जाण क्रिस्तांव MLA जे पळय लिटल फ्लावर चर्च पळय देल्ली मोडल्या ते आमी 14 जाण बांदतले म्हणून हांव ताका सांगूंक सोदतां तुमी मोडल्या ती बांदपाक वचो नाका सर ती आमी आहा बांदपाक हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम आमी सगळे जाण आसात आमी बांदतलेत ती आमकां तुमच्या मेळ्या पयशाची गरज ना तुमकां जर बांदपाचें चिंत नाका तुमी हें पळय कोण बांदलां न्हू तेंच मोडात पयलें तुमी आमकां पळोवंक जाय हांव पळयतलो तुमी कितल्या जाणांक आतां BJP तिकेट दितले आनी तूं हेच पार्टीक पोतून बसल्यात पळय ते आमच्या काळजाक दुखलां वयल्यान हे आतां MLA आसात ते व्हडले सुटांक घालतात आनी आमचें फेस्त लागीं आतां गोंय साहेबाचें आपले फामिलीक घेवन फुडलेच रो ऑक्युपाय करतात थोडे TV दिसती पडटा शर्मा थोडो जेमेताय आयज फामिली घेवन फुडल्या सिटार बसतात कित्याक म्हणून तुमकां रायट ना ती ओल्ड गोवा फेस्ताक येवपाक कित्याक तुमी आमच्या ओल्ड गोवा पाड घातला आनी हांव लोकांक सांगता हे मनीस जरी तर फुडले पाट दिसते पळय कोर्टार बसलेले तुमी शेण घेवन रावात त्याच्या स्टुडाचेर शेण मारपाक ताणें कांयच करूं ना आनी बरें करूं ना आमच्या रोगां शिस्ता आमच्या कुडीनी रोगां शिस्ता जे आमच्या पद्दतीन पाड घालना आनी सांगूंक सोदता न्हू तुमचे आमचे लिटल फ्लावर चर्च पळय मोडल्या आमच्या क्रिस्तांवांची आमी सगळे धरून मेळटाय बांदतले एका रुपयान आमी ती चर्च बांदतले तुमी म्हणटा कशें 14 लाख पासून नाका ती बाबडी एक गरीब चर्च पत्र्यांनी बांदलेली 10 मिनटांनी मोडली JCB हाडून ती व्हडली कॉन्क्रिटान बांदलेली चर्च न्हू तिका 14 लाख खूब आमी 14 लाख क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम एक जाण 1 रुपया काडून भिकाचो रुपया काडून ती चर्च आमी बांदतले तुमची आमकां गरज ना आनी हांव पळयतां
तुम्ही हे पळय 14 जाण आहात, कितले जाण बीजेपीन येतल्यात आनी तुमकां लोक कितलो जिखोन हाडटलो पळय तो. देव बरें करूं. हांव तुमकां दोनूच उतरांनी सांगता, दोनूच उतरां. हांव गांवान अंकवारपणी शिरोड्या 71 हांव मेर्शे येयलें. मेर्शेंतल्यान कांय कारणांक लागून हांव थिंगासर तें घर आसलें थिंगासर, तें घर बांदलें, तें घर आसलें बेश्टे न्हंयेचें, आनी तितून एक तोंडो रावतालो. तो आमकां ते कडेन कसली खबर जाय म्हणून हांव ताका येयलोलें. तेन्ना आमी जाणा ती फोमटी तें घर न्हू, तेणें आतां खंयचें धाडलां कितें तें. आनी तरी आसतना आतां आमी कितें जायतें उलयता, जायतें आमकां तो वचलो तो तसलो तो तसलो. पूण आमच्या जेजून सांगलां चुकलो ना बोगशी, आमी तांकां सगळ्यांनी एकठांय बोगसूंक जाय आनी सगळ्यांचो एकवट करूंक जाय आनी मागीर आमचे सगळ्यांक जेजू सारकें करतलो. आनी तूं उलयता गो? ग्लेन आयचे मेळावो जालो. सो आयचो मेळावो जालो हेच्या पयलीं आमी 2-3 प्रोटेस्ट अशेंच केल्ले रिगार्डींग हे आमचें जे प्रोटेक्टेड जोनान जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन जालां आनी ताका फ्रॉडली लायसन्सीस दिला देखून आमी ताका अल्टिमेटम दिलो. 2-3 म्हयन्या पयलीं ऑगस्टान आमी मिटींग जाली तेन्ना अल्टिमेटम दिलो हे बेगीनच्या बेगीन हे तुमी लायसन्स रिवोक करा आनी मोडा म्हणून. पूण गव्हर्मेंटान आजुनूय ते कांय ना बरें घाल्लेलें आहा. ताका लागून आमकां एक फावटी एकठांय जावचें पडलें, कित्याक आतां कन्स्ट्रक्शन चालू आहा तें ऑलमोस्ट कंप्लीट जावंक येयला. पूण गव्हर्मेंट इतलो इनसेन्सिटीव जाल्लो आहा ते आमी इतले डिमांड्स CMI फुडें डिमांड दिले, आमचे TCP मिनिस्टराक डिमांड दिले आनी पयर आमी लँड सर्वे डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिसाक वचून डिमांड दिली सेईंग दॅट तुमी जी लायसनां दिल्ली ती फ्रॉडली दिल्ली आहा, तुमी ती रिवोक करची म्हणून. कित्याक ते पयलेंच डे 1 ते मॅनिपुलेशन जावन तेमी लायसनां दिल्ली आहा. पूण हो सरकार आहा आनी हे डिपार्टमेंट्स आहा ते लोकांचें आयकोंक सोदना. आमी सांगूंक सोदता आयचे मिटिंगा वरेन आमी उगी रावची ना. जे परी हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा ते मोडले शिवाय आमी उगी रावची ना. आनी दुसरें म्हणजे जे ओल्ड गोवाचे इतले हेरिटेज सायट्स आहा आनी ताका एक स्पेशल बफर झोन आहा, तो बफर झोन TCP प्लॅन आपले माग करचो म्हणून बेगीनच्या बेगीन. कित्याक हे सगळें इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता फकत ते प्लॅन्स ना म्हणून. हे TCP कडेन जो बफर झोन प्लॅन ना म्हणून ही सगळी इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता. हे कन्स्ट्रक्शन जावन आसा ते प्रोटेक्टेड एरियान, हेजे भायर जायती कन्स्ट्रक्शन जाल्ली आहा. कित्याक TCP म्हणटा आमचे कडेन प्लॅन ना म्हणून. ही पर्पसली TCP आपूण हे डिपार्टमेंट आनी दुसरे डिपार्टमेंटान मेळोन एकाका ब्लेम करता, ब्लेम गेम शेवता. पूण आमी सांगूंक सोदता हे ब्लेम काबार करा. हेज्या फुडें आमी उगी रावची ना. गोंयकार ज्या परेन प्रोजेक्ट हो इलिगल प्रोजेक्ट आहा तो बंद जाल्या शिवाय मोडल्या शिवाय आमी रस्त्यार येवत रावतले. आनी आमी सांगता हेज्या फुडें जी इलेक्शन आहा जर तूं हें बेगीनच्या बेगीन जायना आमी सगळ्यांक जे कोण इनवॉल्व आहा तेंच्या अगेन्स्ट आमी काम करतले म्हणून. आनी सेकंडली सांगता गव्हर्मेंटाक बेगीनच्या बेगीन आमकां तो आमी प्लॅन मागला तो बेगीनचो दिवचो म्हणून. फेस्ता पयलीं दिवचो. सेकंडली PDA आहा ओल्ड गोवा नाका ते प्रोजेक्ट हाडटात ते सगळे बंद करचे म्हणून. कित्याक ओल्ड गोवा जावन आसा एक हेरिटेज विलेज, ताका तुमी हेरिटेज सेंट्रीक प्लॅन दिवचो ना. खंय इलिगल हे व्हडले मॉन्स्टर स्ट्रक्चर ना PDA असले नाका. आमकां हेरिटेज सेंट्रीक प्लॅन जाय. थँक्यू. समीर, आमी आयज आमची गोंयचे सावयची पवित्र स्थान ह्या स्थानार उबे आसा आनी हो जो एजिटेशन मेळावो जो मुवमेंट चालू आसा म्हाका दिसता गेली 4 म्हयने जाली ह्या इलिगल जे कन्स्ट्रक्शन आमच्या ह्या हेरिटेज सायटीन जे उबे जाल्ले आसा ताका विरोध करपाक चालू आसा. आनी वायट दिसता की इतको मोठो विरोध आसतना सुद्दां सरकार लोकांचे जे मनान जी भावना आसा, हे जो आमचो गोंयचो साहेब आसा तेजी जी आस्था आसा जी लोकांच्या मनान आसा तेंची सुद्दां सरकाराक कदर ना. ताका ते अत्यंत वायट दिसता. आनी आज आमकां पळोवपाक मेळ्ळें जो मोठ्या प्रमाणान हांगा गोंयचे प्रत्येक कानू कोपऱ्यांच्यान जे मागीर आमचे कॅथलीक भाव आसूं, हिंदू भाव आसूं, मुस्लीम भाव आसूं, सगळ्या धर्माचे लोक हांगा एकठांय येयल्ले. तेंचो उद्देश आसलो फक्त की आमचे गोंयचे जे हेरिटेज व्हॅल्यू आसा, जे युनेस्को रिकॉग्नायज जी आमची सायट आसा ती खंय तरी तिका प्रोटेक्ट करप. आनी हांव ज्या वेळार आमी 4 वेळा हें एज्युकेशन म्हाका दिसता खुबशा लोकांनी सुरू केलें, आमच्या गोंयकारांनी सुरू केलें. त्या वेळार खंय तरी फक्त स्ट्रक्चर कमी कंप्लीट जातलें. पण आज तर तुमी पळयत जाल्यार ते ऑलमोस्ट सगळे म्हाका स्ट्रक्चरा बरोबर ते वयले रुफींग सगळें ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आसा. पण हें कितें सरकार कितें दाखोवपाक सोदता की लोकांची भावना, लोकांची जी सेंटिमेंट आसा तांकां कांयच वॅल्यू ना. सो त्या खातीर हो जो मुवमेंट आसा तो अत्यंत म्हत्वाचो आसा. आमचे गोंयकारपण जे राखपाचें आसा, जे आमचे जे हेरिटेज व्हॅल्यू राखपाचो जो आमचो संकल्प आसा तो आमकां असोच आनीक तीव्र करचो पडटलो अशें तरी म्हाका दिसता. थँक्यू. तुमचो एक काँग्रेसीचो पंचाचो हितूर हात आसा अशें लोकांचें म्हणणें आसा, खरी गजाल आसा ही? आतां ती इन्व्हेस्टिगेट करचें पडटलें, कारण म्हटल्या नंतर खरें पेपर डॉक्युमेंटाचेर इन्व्हेस्टिगेट करता. तो हांगा नाय तो आयज एकट्यान जाल्यार नांव सुद्दां घेतलें तेजें विशाल वळवयकर म्हणून.
जाल्यार म्हाका खबर ना हांव कारण हांगा जी इतकी गर्दी आसा तितून म्हाका काय दिश्टी पडूना आनी खंय आसलो सुद्दां जाल्यार आतां जे कोणी आरोप केल्या नंतर ते खंय तरी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आरोप वेगळे वेगळे आरोप जातले पूण इन्व्हेस्टिगेशनान कितें येता तें खरें ये भेज रहे हैं